नमस्कार. आज 24 सप्टेंबर आनी आयज IMDन गोंयान रेड अलर्टाचो अलर्ट दिल्लो आसा. पावस गोंयान मोठ्या प्रमाणाचेर पडपाची शक्यता आयज आसा. भायर काळोख केला आनी पणजे ऑलरेडी पावस स्टार्ट जाला आनी बाकी कडेन खूब कडेन मोठ्या प्रमाणाचेर पावस पडपाक लागला. सो प्लीज टेक प्रिकॉशन. भायर सरतना तुमी मातशी काळजी घेयात. जर खंय उदक भरिल्लें आसत, चड पावस पडटा आसत जाल्यार त्या एरियांनी वचचें न्ही. अशे तरेची थोडी जतनाय घेवपाची गरज आसा. आतां आमी आयच्या पेपरांचो रिव्यू करपाचो सुरू करया. सगळ्यांत पयलीं घेता टायम्स ऑफ इंडिया. आनी टायम्स ऑफ इंडियान एक आयज बातमी हाडल्या की कॉलेराच्यो केसी मोबर आनी कुटबना आनी परत वाडल्यो. आनी हाजे पयलीं कॉलेराचो थंय उद्रेक जाल्लो. कितल्योश्योच केसी थंय मेळिल्ल्यो आनी 5-6 जाण इवन कामगार त्या कॉलेराच्या हातूंत भितर सोंपिल्ले. आतां खंय 13 केसी आनीक वाडल्या. सो एक्चुली सिरियस केस आसा. कुटमण जेटी म्हणटा ती हांगा एक गोंयची वन ऑफ द बिगेस्ट फिशींग जेटीज आनी थंय हजारांनी कामगार येता. अशें तांणी थंय हांव हालींच थंय विजीट केल्ली आनी थंय पळयत जाल्यार थंय कसलेच तरेचें हायजीन नाशिल्लें, कसलेच तरेची कसलेच कॅर घेनाशिल्ले. ओपन डेफिकेशन आनी सगळे तरेची बोटी आनी बुरशीपणां घाण सगळे कडेन पातळिल्ली. सो ताजे वयल्यान कळटालें की केन्ना तरी हें हाजो स्फोट जावपाचो आसा आनी तो स्फोट जालो. मोठ्या प्रमाणाचेर कॉलेरा केसीस मेळटा आनी अजुनूय कमी जावना. आनी हाचेर आतां जाता तितली स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन हांगा पूर्ण कुटबण जेटी क्लीन करपाची एक मोहीम चलोवची पडटली. तेन्नाच हे केसी कमी जातल्यो. दुसरी आमी बातमी पळोवया ती द गोवनाचेर. सो द गोवनान आयज अशीच एक दुसरी बातमी हाडल्या. ती म्हणजे सोलर पॅनलाची. सोलर रूफटॉप सोलर प्लांट्स जे आसा ती बसोवपा खातीर सरकाराची एक स्कीम आशिल्ली आनी ताजे खातीर कशी कितलेशेच लोक बरी सबसिडी मेळटा म्हणून ही सोलर प्लांट्स बसयल्या लोकांनी. आनी एक्चुली मोठ्या प्रमाणाचेर ही जावपाकूच जाय गोंयान, कारण इलेक्ट्रिसिटी सोलर इलेक्ट्रिसिटी ही ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी आनी ताजे खातीर हातूंतल्यान पोल्युशन कमी जाता. सो अशें म्हणटात की सेंट्रल गोवोरमेंटाचे अशे 3 सबसिडी आसा ताका. एक्चुली 1 किलोवॅटाची जर तुमी सोलर प्लांट बसयलो जाल्यार ती 30,000 रुपीज सबसिडी मेळटा. 2 किलोवॅटाच्या प्लांटाक 60,000 सबसिडी मेळटा आनी 3 किलोवॅटाच्या प्लांटाक 3 आनी ताजेकूच चड आसा ताका 78,000ची सबसिडी गोवोरमेंट दिता. आनी ही सबसिडी स्टेट गोवोरमेंट आनी सेंट्रल गोवोरमेंट दोनूय मेळून दिता. पूण आतां अशें जालें खंय की फाटले 6 म्हयने जाल्ले सेंट्रल गोवोरमेंटाची सबसिडी बंद जाल्या. बंद म्हणजे तांच्यांनी डिस्पोज अजून करूं ना, ती पेंडींग आसा. आनी ती पेंडींग आसा म्हणून स्टेट गोवोरमेंटानूय आपली सबसिडी हांगा पेंडींग दवरल्या. आनी हाजे खातीर 400 जे लोक आसा 400 लोकांनी आपल्या घराचेर वयर हे सोलर प्लांट बसयल्ले तांची सबसिडी अडून उरल्या. आनी ताजे खातीर तांकां बड्यांक लुकसाण सोंसचें पडटा. आतां ही जाता तितले बेगीन ही सबसिडी डिस्पोज जावन लोकांक पयशे मेळटले अशें आमी अपेक्षा धरया. तिसरी बातमी आसा ती हेराल्डाची. आनी हेराल्डान एक ह्युमन इंट्रस्ट स्टोरी केल्ली आसा. एक 80 वर्साचो मनीस राघोबा सोनू परब हो पाळी पेडणेचो. हो मनीस एक बरें काम करता. थंय एक ब्रीज आसा गोवा आनी कर्नाटका, गोवा आनी महाराष्ट्राक जॉयन करपी किरणपाणी ते आरोंदा ह्या असो एक पूल आसा 600 मिटर्सचो. आनी हो त्या लोकां खातीर महाराष्ट्रांतल्या आनी गोंयच्या लोकां खातीर खूब म्हत्वाचो असो ब्रीज आसा. ह्या ब्रिजाच्या दोनूय बाजूनी दर वर्सा पावसान खास करून झाडां वाडटा नाजाल्यार बारीक बारीक प्लांट्स आसता आनी ती ड्रेनेज आसा ती सारकी क्लीन जायना म्हणून मोटरिस्टांक जे खास करून टू व्हिलरवाल्यांक खूब हाचे त्रास जाता. आनी हें कमी करपा खातीर तो फाटलीं 3 वर्सां जालीं दर दिसा थंय ब्रिजाचेर वचून हे जे तो गटर दोनी बाजूचे रस्त्याचे क्लीन करपाचो प्रयत्न करता. ती झाडां कापता. सो 80 वर्साचो मनीस ज्या मनशान घरा कडेन बसून सुसेगाद रेस्ट करपाचें तो मनीस ह्या ब्रिजाचेर वचून हें काम करता. ही खरी बरी गोश्ट आसा आनी एक खरी एक एग्जाम्पल आसा बाकीच्या लोकां खातीर. सो हे जाल्यो आयच्यो दिसाच्यो रेग्युलर एक्सक्लुजीव स्टोरीज जे पेपरांनी खास करून इंग्लीश पेपरांनी हाडल्यात.
आतां कालचे दिसा अश्यो कितल्योश्योच घटना घडल्या गोंयांत त्यो गोंयच्या पेपरांनी कशी आमी प्रोजेक्ट केल्या तें पळोवया. सगळ्यांत 2 बातम्यो आसा कालच्यो ज्यो सगळे जवळ जवळ सगळे पेपरांनी आपल्या फ्रंट पेजीचेर हाडल्या. अशे तरेच्यो इम्पॉर्टंट 2 बातम्यो. एक म्हणजे एज्युकेशन डिपार्टमेंटान एक सर्क्युलर काडला की झिरो टॉलरन्स टू कॉर्पोरल पनिशमेंट म्हणून. फाटीं एक घटना घडली की 2 टिचरींनी भुरग्यांक इतलो बडयलो की ताका सगळे आंग भर ताजे मार बसलो, रगतां काडलीं, डाग आयल्या अख्खी बॉडीचेर. सो अशे तरेची घटना घडली. ताचे नंतर खूब बोवाळ जालो आनी त्या टिचरींक अरेस्टूय केलें आनी ती सद्याक बेलाचेर भायर आसा. ताजे नंतर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक मातशी जाग आयली आनी काल तांच्यांनी एक सर्क्युलर काडून सगळ्या एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक कळयलें की खंयच्याय परिस्थितीन कॉर्पोरल पनिशमेंट म्हणजे भुरग्यांक मारपाचें आनी त्या भुरग्यांचेर सायकोलॉजिकली तांकां हें करपाचें खंयच्याय परिस्थितीन जावपाक जायना अशे तरेचो सर्क्युलर तांकां धाडचो पडलो. कारण एक्चुली हो असो कायदो ऑलरेडी आसा पूण तरी आसतना ह्यो घटना घडटा म्हणून तांच्यांनी कायद्यान प्रोविजन कितें आसा की हाव इट इज पनिशेबल अंडर द एक्ट, रायट टू एज्युकेशन एक्टा अंडर हे प्रोविजन आसा तांकां पनिशमेंट दिवपाचो टिचरांक अशें जर कोणी कळ्ळें जाल्यार. आनी ताजो परिणाम भुरग्यांचेर कितें जावपाक शकता ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्या सर्क्युलरा भितर घातल्या आनी तांकां सगळ्या लोकांक सगळ्या एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटांत धाडून दिल्या. आतां तरी पळोवया की थोडी तरी कांय टिचर जी अशे तरेची रॉंग गोश्टी करता आनी भुरग्यांचेर राग काडटा तांकां अजून पर्यंत खबर ना की ही गोश्ट बॅन आसा ती करपाक शकना आनी भुरग्यांचेर ताजो लाँग टर्म परिणाम जाता ही गोश्ट तांकां समजना. तांकां तरी आतां जाग येतली अशी आमी आशा करया. ताजे नंतर दुसरी जी घटना घडल्या ती म्हणजे 47 स्टुडंट्स आनी 5 टिचरी जे हांगा एक वॉटरफॉलाचेर गेले 70 इंचा चरवणी म्हणटा वॉटरफॉल आसा 70तलो फेमस वॉटरफॉल. ह्या वॉटरफॉलाचेर काल सोमाराक हो येदो व्हडलो ग्रूप 47 स्टुडंटांचो आनी 5 टिचरींचो एक सिवोलीचें स्कूल आसा ते ह्या वॉटरफॉलाचेर गेले. आनी काल एक्चुली खरें म्हणजे ऑलरेडी ऑरेंज अलर्ट दिल्लो IMDन पावस मोठ्या प्रमाणाचेर पडटलो अशी ऑलरेडी वॉर्निंग IMDन पयलीं दिल्ली आनी त्या प्रमाणे जरी कोस्टल बेल्टान तरी चड पावस पडलो ना तरी जी हिली बेल्ट आसा थंय सदांच पावस पडत आसता आनी खास करून जेन्ना वॉर्निंग आसता तेन्ना केन्नाच कसलीच रिस्क घेवप नासता. कारण ह्या एरियांनी केन्ना सडन पावस पडटा आनी जेन्ना अशें तर सडन पावस पडटा तेन्ना ते वॉटरफॉलाचें उदक आसता न्हंयचें उदक आसता तें सडन एक तरेचो ताचेर हुंवार येता. अशे तरेची परिस्थिती थंय जाली आनी हे 47 भुरगीं आनी टिचर थंय अडकून पडले. तांची फॉर्च्युनेटली तांणी इमिजिएटली फायर ब्रिगेडीक इन्फॉर्म केलें. लोकल लोकांनी हातभार लावन तांकां सुरक्षीत हातूंतल्यान भायर काडलें. पूण खास करून टिचरांनी ल्हान भुरग्यांक घेवन अशे तरेची रिस्क करप म्हणजे एक चुकीची गोश्ट आसा एक्चुली. कारण तांणी पळोवपाक जाय जेन्ना वॉर्निंग आसता तेन्ना अशे तरेच्यो गोश्टी करपाक जायना. सो अश्यो ह्यो आयच्यो न्यूजाचो रावंड अप आशिल्लो. आयज खंयच्या पेपरान खंयची बातमी कशी प्रोजेक्ट केल्या ती आमी आतां पयली. अशेंच न्यूज रावंड अप घेवन तुमचे मुखार आमी येतले फाल्यां परत एकदां पळयत रावा डिजिटल गोवा.